जे तरंग इव्हेंटाक सदांच वांटेकरी आसा आनी तांच्या फुडाकारान वर्सान वर्स म्हणटा तशें आमच्यो गोंयच्यो महिला आपलो आपली जी कला आसतली, आपली जी स्कील आसतली, ते मुखार सरून हांगासर प्रत्येक फावटी हे इव्हेंट करता. तांकां सगळ्यांक हांव येवकारता. वरां दनपारची आसा, म्हाका खबर आसा, सगळ्यांक भूक लागल्या, पूण ताच्या शिवाय म्हाका दिसता सगळ्यांक उमळशीक आसा आयच्या ह्या कार्यक्रमाची. आयज हो उद्घाटन सुवाळो जाता आसतना फुडले 3 दीस म्हाका दिसता हो इव्हेंट हांगासर, 4 दीस हो इव्हेंट हांगा आसतलो. आयज धरून 4 दीस इव्हेंट आसतलो आनी हांव तुमकां तुमच्या तर्फे आनी आमच्या बरोबर समोर आशिल्ल्या सगळ्या पत्रकार भावां तर्फे हांव इतलें सांगपाक सोदतां की आमच्या गोंयच्या महिलांनी इतलो बरो जो उपक्रम हांगा घडोवन हाडला, तांकां साथ तुमी दिवपाक जाय. तुमी दिवपाक जाय जाल्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान जी ही न्यूज सगळ्यां मेरेन पावतली, तांणी सगळ्यांनी मुजरत आमचे डॉन बॉस्को स्कुलान जो आमचो हॉल आसा, ह्या हॉलान जो तरंग उत्सव 2025 जाता, हांकां आमच्या सगळ्या गोंयच्या महिलांक साथ दिवपा खातीर हांगासर येवचें. एमएसएमई तर्फे हांकां तेंको दिल्लोच आसा. हांव हांगासर परत एकदां सांगपाक सोदतां, ज्यो महिला आपलो बारीक उद्योग जो करता, तांणी एमएसएमई अंडर वेगवेगळे जे ऑपॉर्च्युनिटीज आसा ताचोय बी लाभ घेवचो आनी त्याच बरोबर एमएसएमईक जर अजून ते रजिस्टर्ड ना जाल्यार रजिस्टरूय करून घेवचें. म्हाका दिसता अशा तरेचो हो सेकंड इव्हेंट जे तर आमच्यो गोंयच्यो महिला ज्यो आसा पळय न्ही, एमएसएमई रजिस्टर्ड आशिल्ली, ह्या इव्हेंटात पार्टिसिपेट जाल्ली आसा आनी हो नंबर प्रत्येक वर्सा वाडतच आसा. हांव इतलेंच सांगता, त्यो ज्यो गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी आसतले आनी विचार करता आसतली की हांवें कितें तरी आपलो स्वताचो एक उद्योग करपाक जाय, स्वताच्या पांयार हांव उबें रावपाक जाय, हांगासर मुद्दमून सगळ्या महिलां कडेन तांच्यांनी इंटरॅक्ट करचें. सांगपाक मोठी खोस भोगता की जेन्ना आमी सुरू केल्लें तेन्ना एकूच हॉलान आमी आमचे स्टॉल्स लायतालीं, एकूच हॉल घेतालीं, so we could not afford two stalls. पूण जालें एक, लास्ट इयर, 2 वर्सां जालीं, we have been doing like a commercial event आनी दोनूय हॉलांनी आमी स्टॉल्स लायता आनी टेबल स्पेस आमचो सामको पयलींच स्टार्ट जातालो पयलीं आनी आतां we have entire optimum setup आनी लायक अ प्रोफेशनल इव्हेंट कसो जाता तसो आमी घडोवन हाडला. सो ह्या खातीर मेन thank you म्हणपाक सोदता आमचे सगळे मेंबर्स जे आमच्या बरोबर आमचेर विश्वास दवरून फुडें सरले आनी तेंच्या सपोर्टान आमी फुडें सरली. म्हणल्यार तांच्यांनी आमकां म्हणलें, "श्वेता, चल, तूं तूं कर फुडें, आमी आहोत तुमच्या सोबत." सो अशें म्हणणारी आमची सगळीं मेंबर्स, तांकां खूब खूब thank you म्हणटा आनी welcome करता आयच्या इव्हेंटाक.